आणि तो कॅसिनो थंयसर आयल्यामुळे आमचे ते डॉक्टर सलीम अली अभयारण्य आसा, बर्ड सँच्युरी आसा, तातूंत भरपूर थंय आमचे पक्षी आसात, वेगवेगळ्या प्रकारचे समुद्री जीव प्राणी आसात. ह्या सगळ्यांक थंय त्रास जावपाक जायना हाजी काळजी घेवप हें आमचें काम आसा. म्हणून जेन्ना कॅसिनो थंय आयलो ताजे एकंदरीत ऑपरेशन, ताजो जाणार पोल्युशन, ताचे मागीर जाणार तातूंतल्यान जावपी असले नॉयज पोल्युशन, आवाजाचें प्रदूषण, ह्या सगळ्यांचो परिणाम तांचेर ते जावं शकता. आनी हे 100 मिटराच्या भितर असल्या कारणान तांकां सांगलां आतां की तुमी हांगासरलो कॅसिनो हालोवपाची गरज आसा, आमी ते थंयसर दवरपाक दिवचे ना, हें एक सांगलां. दुसरें आमी तांचे कडल्यान खरें म्हणजे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा कडल्यान अहवाल मागयल्लो, रिपोर्ट, कितले पयस आसा, कितल्या ताजें प्रदूषण जातलें, कितले दिसा खातीर दवरला बी अशें म्हणून, पण ताजो कांयच रिपोर्ट कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान अजून पर्यंत तरी दिवंक ना. आमी स्वताहून निर्णय घेतलेलो आसा की आमी तो थंयसर दवरपाक दिवचे ना म्हणून, त्यामुळे तांच्यांनी तो काडचो इतली आसा मागणी आसा. सरकार म्हणून आमी हाजेर ठाम आसात.